गाड मारो जिल्हा पंचायत मेंबर आदरणीय रंगनाथ कळसावकर याच्या मार्गदर्शनाखाला हे आमचे ब्युटिफिकेशन आमच्या समाजाच्या देवाचे जाता आणि ह्याच्यासारखी आनंदाची गजाल म्हणटा ती खंयचीच ना कित्याक खूब वर्सां आमचो समाज हो सारको फाटीच रावला आणि त्याच्या रुपान हे आयज एक आमच्याकडे काम जायत आसा. हांव ताका सांगता त्याच्याकडे आमच्या सगळ्या समाजाच्या वतीन त्याच्याकडे मागता त्यांनी आमच्या ह्या समाजाची दखल घेऊन याची नोंद करची आणि ह्याच्या फुडें जे त्याच्याकडे प्रोजेक्ट जे आसा त्याच्याकडे आता जे काही प्रोजेक्ट मागला कित्याक आमकां मशानभुमीची खूपच हें आसा जे ऑफिशियली जे कितें करपाचें आहा तें हांव ताका करून दितलो आमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आणि तेन्ना ते सुद्दां तेणी आमचें काम करचें लक्षांत घेवचें आणि त्याच्या खातीर खूब वावरान तें काम करचें. हें काम आमचें बेगिना सक्सेस तो करून दितलो अशें म्हणून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता हांव आणि रंगनाथ कळसावकराच्या आरोग्याक आनी भलायकीक खूब देवा कडेन मागता. आज राष्ट्रोही देवस्थान नाभिक समाजाचे हांगा आमच्या पेटेच्या वाड्यार आसा. आयज ह्या देवस्थानाच्या समोर ब्युटिफिकेशनाची जी फायल आमची आसली ब्युटिफिकेशन विथ सरावंडींग एरियाज तशेंच आमचे रूम्स आसात तेका आनी अशें घेवन ही फायल तयार केल्ली आसा. म्हाका खूब खोशी दिसता की ह्या नाभिक समाजाक आज मेरेन कोणाचेच सहकार्य अशें मेळ्ळा नासलें आनी म्हाका दिसता की आमी खंय तरी तेंच्या ह्या सेवेक पावल्ल्या भशेन जाले. तेंच्यांनी म्हाका खूब सहकार्य केलां. आमचे बाप आदरणीय पांडुरंग कोडगांवकर सर आसात तेंच्यांनी स्वताय फॉलोअप केला किंवा तेका आमचो जो चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर आसा तो त्याच्या स्वताच्या कॉन्टॅक्टान आसल्या कारणान म्हाका हे फायलीचें काम बेगीन हाडपाक तेची खूब मदत जाल्ली आसा. आणि ते काम हाडटा आसतना आमकां जे कितें तेंच्यांनी आमचे CEO जो आमचो मिस्टर अजय गावडे आसा हेणी खूब सहकार्य केल्लें आसा आणि तेंच्या सहकार्यान आनी आमचो बाब आदरणीय श्री पांडुरंग कोडगांवकर ह्या दोगांयच्या कॉपरेशनान आनी तेंच्या रिलेशनान हे फायलीचें काम आमचें बेगींतल्या बेगीन जाल्लें आसा. म्हाका खूब उमेद दिसता की आयज हे कामाचें आमी आयज फावंडेशन घालता. आयज ह्या फावंडेशनाक आमी पळयतात की हे फावंडेशन जाल्या उपरांत बेगींतल्या बेगीन आमचें काम करतले. आमचे बाप कुस्तांत पयलोवन ते कॉन्ट्रॅक्ट हाडलेले आसा तेचे कडल्यान तें काम जावन बेगींतल्या बेगीन जातलें अशी हांव अपेक्षा करता. आणि जे तेंचे जे ड्रीम आसले हांगासर जे कितें ब्युटिफिकेशन आसलें जावं तेंकां जी कितें पयलीं पासून जी समस्या आसा ती तेंची सॉल्व जातली अशें म्हाका दिसता. आणि हे करता आसतना आमी ते सेवेक एक पात्र जाल्या हेचेय म्हाका अभिमान आसा. म्हाका दिसता की आमी खंय तरी हे काम करपाक आमचे खंय तरी सहकार्य लावलेलें आहा तेंकां आणि ह्या बेगींतले बेगीन हे काम जातलें अशें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. सर कितले कॉस्टान हे 12 लाखाचे एप्रॉक्सिमेटली 12,05,000 50,000 कितले तरी आसा ते. ओके येस सर. पण सगळे वयर खाला जाऊ शकता. वयर खाला जाऊ शकता. ओके. आणि तेका रूम हे आनी स्टेज आसा स्टेज आसा तेंकां ब्युटिफिकेशन सरावंडींग एरियाज आसा रूम्स आसात अशें करून तेचे ते हे आसा. ओके सर.